छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या शिवजयंती निमतान फार्मागुडीचेर आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें उलोवप केले। फकत छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळे उबारून न्हय तर कांयच पुतळे उबारून जावपाचे ना। महाराजांचे जे विचार आसा ते दर एका आपल्या आचरणात हाडप खूब गरजेचें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें उलोवप केलें। तशेंच आयच्या पिळगे मदीं देशप्रेमाची भावना जागोवप खूब गरजेचें आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यान म्हटलें। शिवजयंती निमतान फार्मागुडीचेर आयोजित केल्ल्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयतालो। छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालपा वयल्यान 7 जुंजे दे आर्यल वाठारांत मंत्री सुभाष फळदेसायाचेर हल्लो जालो। शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें उक्तावण करून आयले उपरांत हो प्रकार घडलो। शिवजयंती निमतान 7 जुंजे दे आर्यल वाठारांत बसयल्ल्या शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचें उक्तावण करून आयले उपरांत मंत्री फळदेसायाचेर कोणे तरी माती शेवटून मारली। ह्या प्रकारा उपरांत तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। परिस्थिती हाता भायर वचची न्हय म्हणून पुलिशेन लाठीचार्ज लेगीत केलो। 7 जुंजे दी आर्यल वाठारांत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपा वयल्यान कोफूजांव सुरू आशिल्ले। आयतारा शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगासर हाडून बसयल्लो खाजगी मालमत्तेत मातयेची भर घालून हो पुतळो बसयलोच कसो असो कांय लोकांचो प्रश्न आशिल्लो। घडये ताकाच लागून हो प्रकार घडला आसूंये। अणजुणा कांयसू वाठारांतल्या वेवसायिकांनी बेकायदेशीर बांदकामां पाडपाच्या आदेशा आड सोमारा हंजूण बंद दवरले। सरकारान कायद्यात दुरुस्ती करून थळाव्या लोकांक थकाय दिवपाची मागणी करीत आमच्या संयमाची परीक्षा पळोवची न्हय अशी शिटकावणी लोकांनी दिली। आमी दर्यावेळे लागीं आयज धंदो करिनात वा आमची घरां आयच्या दिसा बांदिल्लीं ना। जेन्नाच्यान विदेशी पर्यटक गोंयां येवपाक लागले तेन्ना सावन आमी हांगासर घरां बांदून आसात आनी धंदोय करतात। तेन्ना सरकारान थळाव्यांचे हित लक्षात घेवन आमकां थकाय दिवपाची मागणी ह्या वेळार लोकांनी केली। गोंय दर्यादेग वेवस्थापन कायदो पाळिनासतना दर्यावेळे लागीं बांदिल्लीं घरां तशेंच हॉटेलां आनी रेस्टॉरंट्स बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो आदेश उच्च न्यायालयान दिलो। तशेंच ही अतिक्रमणां काडून उडोवपाचो पाडपाचो आदेशूय उच्च न्यायालयान दिल्लो। पंचायतीन ह्या आदेशा प्रमाण कारवाय सुरू करून संबंधितांक नोटीशी काडिल्ल्यो। अणजुण कांयसुवा गांव बंदाच्या आंदोलना वेळार थळावो आमदार मायकल लोबो आनी आरजीचो फुडारी मनोज परब हांच्या मदीं जमिनीच्या विशया वयल्यान बरेच पेटले। जमिनी तुमीच विकल्यो इतलें म्हणना फुडें मनोज परबान मदींच तोंड घातलें आनी मायकलाक धारेर धरलो। उपरांत थळाव्या लोकांनी मायकलाची बाजू घेतिल्ल्यान मनोज परबाक थंयच्यान आपली वाट धरची पडली। सेंट्रल पणजेंतली सीवेजीची कामां 31 मे मेरेन पुराय जातली। 18 जून आनी महात्मा गांधी रस्त्याचो हातून आस्पाव आसा। अजून ह्या रस्त्यांचे सीवेजीचें काम हातांत घेवपाचें उरलां। पणजे शारांत कामां टप्प्याटप्प्यांनी हातांत घेतला। देखून पुराय पणजी केन्ना स्मार्ट जातली हें नेमकें कळपाक शकना, सांगपाक शकना अशें स्मार्ट सिटीचो वेवस्थापीक संचालक संजीत रॉड्रिक्सान सांगलां।
शिवजयंती आयोजना वयल्यान मडगांव नगरपालिकेत घुसपा गोंधळ सुरू आसा. शिवजयंती आयोजीत करपा खातीर पर्यटन खात्यान मडगांव पालिकेक पत्र बरोवन कळीत केल्ले खरे, पूण नगराध्यक्षाच्या कोंतान तांकां खंय पत्रूच पावलें ना. खरेपणी सोमारा शिवजयंती गोंयभर जायते कडेन साबार कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो, पूण मडगांव पालिकेन शिवजयंतीची कार्यावळ आयोजीत केलीच ना. ह्या विशीं नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हाणें आपले उलोवप केले. दिवचलच्या नवीन मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड आदले नगरसेवक भगवान हरमलकर एका दिसाच्या उपासाक बशिल्ले. पोरण्या बस स्टँडा वयल्या छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्या कडेन ताणें आंदोलन सुरवात केली. मात ह्या सुवातेर पुलिसांनी येवन ताका ताब्यात घेतले आनी पुलीस स्टेशनांत व्हेलो. दिवचलच्या नवीन मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड आदले नगरसेवक भगवान हरमलकर हे एका दिसाच्या उपोशणाक बसले. पोरणे बस स्टँड छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्या कडेन ताणें हे आंदोलन सुरवात केले. मात पुलिसांनी तांकां थंय बसपाक दिलें ना. ताका उखलून पुलिशेन व्हेलो. अडवलपाल मायनिंग ब्लॉका खातीर निश्चित केल्ली जनसुनावणी रद्द करची अशी मागणी आयतारा जाल्ले अडवलपाल पंचायतीच्या ग्रामसभेत थळाव्या लोकांनी केली. मायनिंग कंपनीन तयार केल्लो EIA म्हळ्यार पर्यावरण आघात मुल्यांकन रिपोर्ट खोटो आनी गांवांक काबार करपी आसा असो दावो लेगीत लोकांनी करून ह्या अहवालाक सामको विरोध केलो. रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणाच्या विशया वयल्यान वेळसांवची ग्रामसभा बरीच तापली. रेल्वे रुळाचें दुपेटीकरण हो केंद्र आनी राज्य सरकाराचो मुद्दो आशिल्ल्यान हो विशय सुटावो करपाक पंचायती कडेन अधिकार ना. देखून ह्या प्रश्नाचो सुटावो करतले जाल्यार सगळे राजकी पक्ष तशेंच थळाव्यांनी फुडाकार घेवचो पडटलो अशें काँग्रेसीचे फुडारी आर्विल डोराडो हाणें सांगलें. रेल्वे रुळाच्या दुपेटीकरणाच्या विशया वयल्यान ही वेळसांवची ग्रामसभा बरीच तापली. रेल्वे रुळाचें दुपेटीकरण हो केंद्र आनी राज्य सरकाराचो मुद्दो आशिल्ल्यान हो विशय सुटावो करपाक पंचायती कडेन अधिकार ना. देखून ह्या प्रश्नाचो सुटावो जो आसा ते करतले जाल्यार सगळे राजकी पक्ष तशेंच थळाव्यांनी फुडाकार घेवचो पडटलो अशें काँग्रेसीचे फुडारी आर्विल डोराडो हाणें सांगलें. हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक आणि हिंदूंचे आराध्य दैवत छत्रपती शिवाजी महाराजांची 350वी शिवजयंती पुराय गोंयांत व्हडा उमेदीन मनायली. ह्या निमतान भव्य रॅलीचे आयोजन केल्ले. ढोल ताशांचो निनाद आणि जय भवानी जय शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराज की जय असो जय जयकार करीत शारांत भव्य बायक रॅली काडिल्ली.
गोवा सरकारच्या पर्यटन खात्यातर्फे आयोजित होत आहे एक दिमाखदार सोहळा. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेकाच्या 350व्या वर्षपूर्तीनिमित्त 18 फेब्रुवारी व 19 फेब्रुवारी 2024 छत्रपती शिवाजी महाराज मैदान डिचोली गोवा इथं. 18 फेब्रुवारी रोजी सकाळी 10 ते संध्याकाळी 4 वाजेपर्यंत किल्ला बनवणे स्पर्धा, संध्याकाळी 5:30 वाजल्यापासून अखिल गोवा फुगडी स्पर्धा व वेशभूषा स्पर्धा. 19 फेब्रुवारी रोजी सकाळी 7 वाजता शिवप्रभात फेरी छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कल ते सप्तकोटेश्वर मंदिर नार्वेपर्यंत. संध्याकाळी 4:30 वाजता ढोल ताशा लेझिम व दिंडी पथक. शोभायात्रा बोर्डे वडाकडून छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानपर्यंत. संध्याकाळी 6 वाजता मान्यवरांचं स्वागत तथा संबोधन. संध्याकाळी 6:30 वाजता डिचोली व मय्ये भागातील ज्येष्ठ नाट्य कलाकारांचा सन्मान आणि 7:30 वाजता कलारंजना मुंबई निर्मित मराठी पाऊल पडते पुढे हा दर्जेदार सांस्कृतिक कार्यक्रम. कोणीही चुकवू नये असा ऐतिहासिक सोहळा. सर्वांनी जरूर या. जय शिवाजी, जय भवानी, हर हर महादेव. गोंयांत जानेवारीच्या 2024 ॲक्सिडंटाक लागून 24 जाणांनी जीव वगडायलो. सावर्ड्या आनी हरमला मरण पाविल्ल्या भुरग्यांची सरकारान सादी खबर लेगीत घेवंक ना आनी गोंयचे येरादारी खातें सुस्तेला असो आरोप काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान केलो. काँग्रेसीन पणजे येरादारी खात्यान मोर्चा व्हरत संचालका कडेन जाप विचारपाक ते गेले, पूण संचालक सुटयेर आशिल्ल्या कारणान तांच्यांनी तिडक उक्तायली. जो मेरेन कार्यकारी संचालक येना तो मेरेन हांगासरचे हालचे नात अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिली. स्वराज्य आणि सुराज्य स्थापन करप हो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो संकल्प आशिल्लो. छत्रपती शिवाजी महाराजांक लागूनच गोंयांत पोर्तुगीज राजवटी वेळार जावपी ज्यो बाटाबाटी आशिल्ल्यो त्यो बंद जाली. तांणी गोंयची देवळां लेगीत उद्ध्वस्त जावपा पसात वाचयली. छत्रपती शिवाजी महाराजांची देख घेवन भारत देशाक सुराज्य स्थापन करपा कडेन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची वाटचाल सुरू आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें उक्तायलें. दिवचले शिवजयंती सुवाळ्यात ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. छत्रपती शिवाजी महाराजांची देख घेवन भारत देशाक सुराज्य स्थापन करपा कडेन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची वाटचाल सुरू आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें उक्तायलें. दिवचले शिवजयंती सुवाळ्यात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. गोंय महाराष्ट्र सीमेचेर दोडामार्गा वयल्या अबकारी खात्याच्या तपासणी नाक्याची इमारत जी आसा ती सामकी कुमकुवत जालेली आसा. मजगती ही इमारत दुरुस्त करपाचो प्रस्ताव सरकाराक दिला अशें ह्या वाठाराचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हाणें सांगलें. गोंय महाराष्ट्र सीमेचेर दोडामार्गार आशिल्ल्या अबकारी खात्याच्या तपासणी नाक्याची ही इमारत सामकी बाबत स्थितीत आसा. ही इमारत केन्नाय कोसळपाक शकता. ही इमारत बेगोबेग दुरुस्त जावची असो प्रस्ताव जो आसा तो सरकाराक धाडिल्लो आसा अशें आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन सांगलें. कुडचड्यार बस स्टँडा कुशीक एक सामके घाणेरडे अशे गटार तुबून थंय उदक दूषित जालेलें आसा. हे उदक दूषित जाल्ल्यान थंय सामको घाण वास मारता आनी हाचो त्रास जो आसा तो थंयच्या दुकानदारांक जाता. जळारां चापतात म्हणून खंय गिरायक येना अशें थंयचे हे दुकानदार सांगतात. ह्या गटारांत पळयत जाल्यार उदक दूषित जाल्ल्यान सामकी जराळां पातळिल्ली आसा.
पालिकेन लक्ष दिवन हे गटार नितळ करचे अशी मागणी दुकानदार करपाक लागल्या. फाटलो 1 म्हयनो जालो कुडचड्यार बस स्टँडा कुशीक हे गटार तुबून आसा. ह्या दूषित उदकांत जळारां जाल्यात. उदकाक वास पडला. पुराय उदकांत जळारां जाल्ल्यान दुकानदारांक जळारां चाबतात. गिरायक दुकानांत भितून सरपाक भियेतात. ही जळारां चाबून कसली दुयेंसां जावचे परस पालिकेन लक्ष दिवन हे गटार नितळ करचे अशी मागणी आतां दुकानदार करपाक लागल्यात. हेन्ले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 जाहीर जालेलो आसा. ह्या निर्देशकांत फ्रांसाक पयलें स्थान मेळ्ळा, जाल्यार भारताची स्थिती फाटल्या वर्साच्या तुळेंत एक आंकडो देंविल्ली आसा. 2023 वर्सा ह्या इंडेक्सांत भारत 84व्या सुवातेचेर आशिल्लो, पूण अंदू तो 85व्या सुवातेचेर पाविल्लो आसा. हेन्लीचो हो अहवाल मातसो अजापीत करपी आसा, कारण फाटल्या वर्सा मेरेन भारतीय नागरिकांक 60 देशांनी विजा मुक्त प्रवास करपाक मेळटालो. सध्या भारतीय नागरिकांक कसलोच विजा नासतना 62 देशांनी वचपाक मेळटा. हेन्ले पासपोर्ट इंडेक्स पासपोर्टाचे बळगे थारायता. शेजारच्या मालदीवसाचो पासपोर्ट भारता परस चड घट आसा. ह्या वळेरेंत मालदीवसाचो क्रमांक 58वो आसा. मालदीवसाच्या नागरिकांक 96 देशांनी विजा मुक्त प्रवेश करपाक मेळटा. वेलोराच्या क्रिस्तांव मेडिकल कॉलेजीन उजवाडाक हाडिल्ल्या एका अभ्यासा प्रमाण कोविडा पासून बरे जाल्ल्या भारतीयांच्या चडशा लोकांचे फुसफुसाचें काम उणें जाल्लें आनी लक्षणां म्हयनोभर तिगून उरिल्ले अशें दिसून आयलां. युरोप आनी चीनी लोकां परस भारतीयांच्या फुसफुसाचें कार्य चड इबाडिल्ल्याचें दिसून आयलां. कांय जाण 1 वर्सा भितर ल्हवू सामान्य स्थितीत येवपाक शकता, जाल्यार कांय जाणांक जीवनभर फुसफुसाचें लुकसाण जावन जगचें पडूं येता अशें ह्या अभ्यासांतल्यान मुखार आयलां. दिल्लीचे सीएम दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्या आड IPCच्या कलम 174 खाला कागाळ दाखल केलेली आसा. तांणी तांकां दिल्ल्या पयल्या 3 समन्साची मुद्दाम आज्ञा पाळूंक ना. न्यायालयान ताचीच दखल घेतल्या आनी ताका लागून केजरीवालान असो गुन्यांव केला अशें न्यायालयान मान्य केलेलें आसा, जाचे खातीर तांचेर खटलो चलोवपाक जाय अशें न्यायालयान मान्य केलां. न्यायालयाच्या मुखार प्रश्न समन्साच्या वैधतेची न्हय, तर केजरीवालान सांगिल्ल्या 3 समन्साची मुद्दाम आज्ञा मोडपाची बेकायदेशीर कृतीचो हो आरोप आसा. ताका लागून तांचेर हो आरोप जमा जाल्लो आसा. IPCच्या कलम 174 खाला ही कागाळ दाखल केल्या. तांणी तांकां दिल्ल्या पयल्या 3 समन्साची मुद्दाम आज्ञा पाळूंक ना. ताका लागून न्यायालयान दाखल घेतली आसा. ताका लागून केजरीवालान असो गुन्यांव केला अशें न्यायालयान मान्य केलां. मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री कमलनाथ आनी तांचो पूत नकुल नाथ हांचे संबंदी फाटल्या कांय दिसांसावन खूब चर्चा सुरू आशिल्ली. मजगतीं एक व्हडली खबर मुखार आयली. खासदार सज्जन वर्मा सयत कांय फुडाऱ्यां सयत कमलनाथ हांच्या घरा 2 वरां एक बसका घेतली. ह्या बसके उपरांत कमलनाथ काँग्रेसींतल्यान भायर सरना अशें सज्जन वर्मान सांगलें. ह्या विशीं कमलनाथान स्वता बसकेत म्हायती दिल्या अशें ताणें सांगलें. काल आपूण काँग्रेसीचो आशिल्लो, आयजूय काँग्रेसीचो आसा आनी सदांच काँग्रेसी वांगडाच रावतलो अशें कमलनाथान बसकेत स्पश्टपणान सांगलां अशें सज्जन वर्मान सांगलें. राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आणि चिन्ह हांचे संबंधी विधानसभेचे अध्यक्ष राहुल नार्वेकरान अजित पवाराच्या फाटबळांत निर्णय दिल्लो. ह्या निर्णया आड शरद पवार पंगडान सर्वोच्च न्यायालयात संपर्क केल्लो. ताचेर सुनावणी जाली. ह्या खेपे सर्वोच्च न्यायालयान वेंचणूक आयोगाक महत्वाची सुचोवण्यो दितना तांकां दिल्लें नांव वेंचणुके मेरेन दवरचें अशें सांगिल्लें आसा.
तशेंच नव्या चिन्ना विशीं थारावीक काळा भितर निकाल दिवचो अशी सुचोवणी दिलेली आसा. अजित पवार गट हो खरो राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष आनी घड्याळ हे ताचें प्रतीक असो निकाल वेंचणूक आयोगान हालींच दिल्लो. ह्या निकाला आड शरद पवार पंगडान दाखल केल्ले याचिकेचेर सर्वोच्च न्यायालयान नोटीस जारी केल्या. शरद पवार परतून वेंचणूक आयोगा कडेन नव्या वेंचणुकेच्या चिन्ना खातीर वचूं येता. शरद पवार पंगडान अर्ज केल्या उपरांत एका सप्तका भितर वेंचणूक आयोगान ह्या विशीं निर्णय दिवचो असो निर्देश सर्वोच्च न्यायालयान दिला. येवपी लोकसभेची वेंचणूक जिखपा खातीर भाजप खर यत्न करीत आसा. मजगतीं भाजप अध्यक्ष JP नड्डाचो कार्यकाळ परतून वाडयला. आतां तो जून 2024 मेरेन पक्षाचे अध्यक्ष म्हणून काम करतले. हो प्रस्ताव भाजपाच्या अधिवेशनात मान्य जाला आनी आतां 2024 वर्साची लोकसभा वेंचणूक जिखपाची जापसालदारकी जी आसा ती नड्डाच्या खांद्यार पडटली. फाटल्या वर्सा पक्षान ताच्या अध्यक्षपदाचेर विश्वास उक्तायल्लो. आतां तांकां परत एक फावट संद मेळिल्ली आसा. आदले काँग्रेसीचे अध्यक्ष राहुल गांधीची पूर्व पश्चिम भारत जोडो न्याय यात्रा चालू आसा. सध्या ताचो प्रवास उत्तर प्रदेशांतल्यान वता. ताचो प्रवास वाराणसींतल्यान बेदोहीक वचपाचो आशिल्लो, पूण अचकीत राहुल गांधी आपल्या लोकसभा मतदारसंघ वायनाड हांगासर वचपाक भायर सरलो. अचकीत भोंवडी सोडपाचें कारण कितें असो लोकांक प्रश्न पडलो. काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी जयराम रमेशान राहुल गांधीच्या वायनाड भेटी विशीं म्हायती दिली. त्या विशीं ताणें एक्साचेर एक पोस्ट केलो. वायनाडात राहुल गांधीची गरज आशिल्ली अशी म्हायती ताणें ह्या एक्स पोस्टाचेर दिली. कांद्याच्या शेतकारांक एक व्हडली खबर आसा. केंद्र सरकारान कांद्याच्या निर्यातीचेर आशिल्ली जी बंदी काडली आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांच्या फुडारपणा खाला आशिल्ल्या समितीन कांद्याची निर्यात करपाक मान्यताय दिली. देशात कांद्याच्या वाडट्या दराचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सरकारान कांद्याच्या निर्यातीचेर बंदी घालून 31 मार्च 2024 ही मुजत थारायिल्ली, पूण मुजती पयलीं ही बंदी काडलेली आसा. दारगळे 2 खांब्याकडे प्रस्तावित उड्डाण पुलाचे काम सरकारान बेगोबेग करचे. ह्या वाठारांत दिसान दीस अपघाताचे प्रमाण वाडत आसा. तिठो आशिल्ल्यान अपघाताच्या प्रमाणात सेगीत वाड जायत आसा. ताका लागून सरकारान जाता तितल्या बेगीन हो जो प्रश्न आसा तो सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केलेली आसा. उड्डाण पुलाच्या कामाक कळाव करीत जाल्यार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या निवासस्थानाचेर धडक मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी ह्या वेळार थळाव्यांनी दिली. फेब्रुवारी म्हयन्याच्या माथ्यारूच अंदू म्हादयच्या उदकाची पातळी सामकी उणी जाल्या आनी ही गजाल सामकी हुस्क्याची आसा. दर वर्सा म्हादयच्या उदकाची पातळी कमी कमी जायत चल्ल्या. तज्ञ आसात ते म्हणटात की बेसुमार वृक्षतोड म्हणजे झाडां कापप, म्हादयच्या पात्रांत बेकायदेशीर रेंव काडप,
आनी कर्नाटकाचे कळसा प्रकल्पाक लागून थंय उदकाची पातळी कमी जायत चल्ल्या. त्या हिशोबान पळोवप गेले जाल्यार ह्या वर्सा फेब्रुवारीच्या माथ्यारूच फेब्रुवारी म्हयन्यानूच अंदू म्हादयच्या उदकाची पातळी सामकीच उणी जाल्ले नजरेक आयला. ही गजाल सामकी हुस्क्याची आसा अशें तज्ञांचें म्हणणें आसा. आनी दर वर्सा खंय ही म्हादयच्या उदकाची पातळी कमी जायत चल्ल्या. म्हादय वाठारांत आशिल्ली झाडां तोडप किंवा रेंव काडप हाचो परिणाम हाचेर जाल्लो आसा. हिंदवी स्वराज्याचे संस्थापक आणि हिंदूंचे आराध्य दैवत छत्रपती शिवाजी महाराजांची 350वी शिवजयंती पुराय गोंयांत व्हडा उमेदीन मनयली. ह्या निमतान भव्य रॅलींचें आयोजन केल्लें. ढोल ताशांचो निनाद आणि जय भवानी जय शिवाजी छत्रपती शिवाजी महाराज की जय असो जय जयकार करीत शारांत भव्य बायक रॅली काडल्यो.